की माधवराव ढवळीकर ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान आमी अनेक आस्थापन फोंडे म्हालांत ओपन करतात. सकाळींच ताचे यथोपचारे श्री संतोष टेंगसे हांच्या हातान पूजन संस्कृतीच्या माध्यमांतल्यान जे कितें करपाक जाय आशिल्लें ल्हानशें हवन अशा कार्यपद्दतीन सकाळीं तें कंप्लीट जालें आनी आज सांजे माधवराव ढवळीकर ट्रस्टाचे ट्रस्टी दीपक दिलीप ढवळीकर आनी मितीर अशे तिगूय मेळून आनी सगळे फॅमिली मेळून ताचो उक्तावण समारंभ करताले. म्हाका खूब आनंद जाता. हांव न्हू म्हज्या बापायक 100 वर्सां पूर्ण जाता आनी 100 वर्सां पूर्ण जाता आसतना सबंद गोंयच्या लोकां खातीर विविध गोश्टी ढवळीकर कुटुंबाच्या माध्यमांतल्यान आमी मुखार व्हरपाचो प्रयत्न केला. सबंद गोंयच्या लोकांचें कल्याण जावचें, गोंयच्या लोकांक बरे दीस येवचे, सबंद भारत समृद्ध जावचो असो संकल्प करून जो म्हज्या बापायन सहस्रचंडी अनुश्ठान केल्लें आनी स्वातंत्र्या पयलीं सहस्रचंडी अनुश्ठान करता आसतना तें पुर्तुगीजांनी बंद उडयल्लें 1956. तें 2004 साला स्वता म्हज्या फॅमिलीच्या माध्यमांतल्यान ढवळीकर कुटुंबाच्या माध्यमांतल्यान आमी तें पूर्ण केलें आनी त्या नंतर सातत्यान ताजें ह्या हेचेर काम चालूच आशिल्लें. पूण 2012 तांचें निधन जाले नंतर खुबश्यो गोश्टी आमच्यो प्रलंबीत उरल्यो आनी सबंद ह्या खातीर कल्याणार्थ हें मुखार व्हरपाचें अंदू 100व्या वर्सा आमी सुरवात केली. सगळ्यांत पयलीं जो महारुद्र 3 दिसांचो आमी श्री कपलेश्वर संस्थान हांगा केलो, त्या नंतर कमळेश्वराक केलो, माधव गोविंद हांगा केलो. शतचंडी महोत्सव आमच्या हातूंत वता, आमच्या भगवतीक. तो त्यानंतर सगळ्यांत म्हत्वाची गोश्ट जी आसा ती म्हणजे अतिरुद्र स्वाहाकार हो जो आमी ठरयला तो 9 दिसांचो स्वाहाकार सबंद गोंयच्या कल्याणा खातीर, भारताच्या कल्याणा खातीर. आनी हे ताजें 100वें वर्स सोंपता हो स्वाहाकार आमी ठरयला. तो 29 तारखेच्यान ऑगस्टाच्या तो 7 तारीख पर्यंत सप्टेंबराच्या महालक्ष्मीच्या प्रांगणांत जातलो. आनी ह्या हातूंत सबंद जे आमचे हितचिंतक आसा तांकांय निमंत्रीत केले गेले वता. आनी हें करता आसतना आज हांवें पयलींच म्हटलें की आनी एक गोश्ट केली की जे ऑफीस आमकां फोंडें जाय आशिल्लें तें चालू केलें. तें सगळें कार्य जें आसा तें योग्य प्रकारे मुखार वचपा खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी सबंद ढवळीकर कुटुंब आनी तांचे आप्तेश्ट, मित्र परिवार, सगळे आमचे संघटक, सगळे हे आनी ब्राह्मण जे आसा सगळे त्या खातीर तांचे सगळ्यांचें योगदान हेचे खातीर आसतलें त्या बद्दल दुबाव ना. आनी त्यातूंतल्यानूच एक मार्गक्रमण करपाचें आमी ठरयलां. हाका तुमच्या पत्रकारांचो, तुमच्या मिडियाचो सपोर्ट आसो, कारण ह्यो गोश्टी समाजांत रोवपा खातीर खूब वर्सां वता आनी जशीं जशीं वर्सां वता तशी संस्कृतीच्या माळार वेगळे वेगळे विचार येता आनी त्या खातीरूच लोकां पर्यंत हें सगळें पावोवपा खातीर सगळ्यांनी प्रयत्न करचो अशें नमूद करता. आज तुमी हांगा आयले त्या बद्दल तुमच्या मना पासून अभिनंदन करता. हेच्यान जे फोंडे ऑफीस सुरू जाता तितूंतल्यान कसले सर्विसीस आज सांजे जाले नंतर तुमकां आपयलें आसतलें, निमंत्रण सगळें मेळ्ळांच आसतलें. मुद्दम वचचें आज जे काही गोश्टी ज्यो जाय आशिल्ल्यो समाजांत त्याची सुरवात आज फोंडे वाठारांत जाल्ल्यो.
आणि साधी एक गोष्ट सांगता, पयर आमच्या मार्केट बाजारात 3 दुकानां जळ्ळीं, पूण अजून पसून तांची कोणीच हें करूं ना. ते जेन्ना आमच्या ट्रस्टा कडेन आयले तेन्ना ट्रस्टाच्या माध्यमांतल्यान तांकां मदत करपाची थारली. ती मदत आज जातली. आनी अशे जे कोण आसा, म्हणजे कोण पिडीत वर्ग आसा, त्यानंतर शिक्षण क्षेत्र, त्यानंतर हेल्थ विशय, त्यानंतर इतर हे सगळ्यो गोष्टी त्या ऑफिसाच्या माध्यमांतल्यान लोकां पर्यंत पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसलो. सगळ्यांत म्हत्वाचो जी मेडिकल व्हॅन आशिल्ली ती बंद पडिल्ली, ती परत थंय फाल्यांच्यान चालू जातली आनी ताजे फायदो फोंडे तालुक्याच्या सगळ्या लोकांक जातलो. सर, पूण फाटल्या दिसांनी ज्या भाशेन तुमी म्हटलें की आपूण फोंड्या ऑफिस ओपन करतलो, नाही, हो आमी एक फोंड्या- तें कनेक्शन न्हू. फोंड्या ऑफिस ओपन करपाचें आमी ठरयलां. आमची 5 ऑफिसां आसा फोंड्या. तुमकां खबर ना जाल्यार सांगता. सगळ्यांत पयलें ऑफिस म्हजें जे भावाचें, व्हडल्या भावाचें म्हजें ऑफिस आशिल्लें, देना बँक म्हणून आशिल्ली, ताचें फर्स्ट फ्लोर आसा. तें 1972 चालू जाल्लें. 77 हांव थंय बसपाक लागिल्लो. त्यानंतर दुसरें ऑफिस जाल्लें तें खडपाबानार चालू आसा. थंय दिपक बसता, अजून बसता, आनी थंय आमचें काम चालू आसा. तिसरें ऑफिस आसा आमचें कोयलो अपार्टमेंटाक फर्स्ट फ्लोरार, आनी थंय सबंद आमचो जो संघ आसा त्या संघाच्या माध्यमांतल्यान थंय काम चलता. पयलीं म्हजें ऑफिस आशिल्लें आनी आतां संघाच्या माध्यमांतल्यान आमचें तें काम चलता. आनी चवथें ऑफिस जें आसा तें वयल्या बाजारांत आसा. तें वेगळे तरेचें ऑफिस आसा. आनी जें आमचे कंपनीची ऑफिसां आसा ती परत आनी एक खडपाबानार आसा. सो ऑफिसां ही सुदीन ढवळीकरची आनी फॅमिलीची ही 1 आनी 2 ना, तर तें फक्त माधवराव ढवळीकर ट्रस्टाचें ऑफिस फोंडेन आशिल्लें आनी तें ऑफिस आमचें सगळें काम 95 तें आमच्या घरच्यान चलतालें आनी त्या खातीर तें ऑफिस आमी आतां ओपन केलां. न्हू, पूण तुमी फाटल्या दिसांनी जे म्हणटाले पळय, चवथ जावन आपूण कितें आहा तो निर्णय घेतलो, हो चवथ जावन पयलें ऑफिस ओपन केलां तें हे हें पयलीं ऑफिस आमचें माधवराव ढवळीकर ट्रस्टाचें माध्यमांतल्यान. आनीक आहा. पळय, फोंडे हांगा म्हाका सगळे परिचीत आसा आनी फोंडें हांव पयलीं पसून काम करता. म्हगो पक्षाच्या माध्यमांतल्यान तूं जर म्हाका विचारता आसत जाल्यार फोंडें हांवें उमेदवार निवडून हाडल्या आनी त्या खातीर थंय म्हाका कसलेय प्रश्न जर विचारलो, फोंडा हो म्हजो पयलीं पसून सगळें शिक्षण, धंदो हें सगळें फोंडेच्यान जाला. सो पूण ह्या दिसांनी एक विशय चलता, त्या सायडच्यान सांताक्रूज बाबूस ओपन करूंक सोदता ऑफिस, ह्या सायडच्यान धवलीकरान ऑफिस ओपन केलें. हें कितें, कशें बाबुशाचें पळयलें? हें आसा तें वेगळें आसा, म्हजें हें आसा तें वेगळें आसा. काय पर्सनल ऑफिस म्हणटा ताजो वेगळो विशय आसा. हांव म्हगो पक्षांत आसा, तो भारतीय जनता पक्षांत आसा. करेक्ट. सो युती जरी आसली, हें जें आमचें डिसिजन आसा हें वेगळे वेगळे तरेचें डिसिजन आसा आनी युतीच्या धर्माचो पालन करून हे सगळ्यो गोश्टी आमच्यो मुखार वता. बट इज दीस वन स्टेप टुवर्ड्स फोंडा इलेक्शन्स, ऑफिस ओपनिंग? नाही, ह्यो गोश्टी आतां इलेक्शन आसा म्हणून ह्यो दिसता. इलेक्शन कॅन्सल जालें हेंय आमकां दिसता. आतां इलेक्शन कॅन्सल जालें हें तुमकांय खबर आसा. इलेक्शन कित्याक जावना तेंय तुमकां खबर आसा. आनी हाचे पयलीं थंय काम करणारे मनीस आमचेच आशिल्ले हेंय तुमकां खबर आसा. सो आतां आमची जी युती आसा ती मुखार बरे तरेन वचपा खातीर जें काम कमी पडटा तें आमी करता. एक वेगळो विशय घेता की आयज लेबर सोसायटीन न्यायालयान एक दिलासो दिल्लो आसा लेबर सोसायटीन जे कॉन्ट्रॅक्ट तुवें योग्य वेळार योग्य प्रश्न विचारला. आज खरेंच बरो दीस काल आनी आज. आनी हे जो लेबर सोसायटीचो प्रश्न आशिल्लो तो हांव स्वता लेबर सोसायटी स्थापन करपा खातीर जो प्रयत्न केलो 2000तल्यान तो म्हजो सक्सेस 2003-04 ह्या हेतून जालो. आनी ताका म्हाका प्रताप सिंग रावजी राणे आनी मनोहर पर्रीकर ह्या 2 मनशांनी भरपूर हें दिलो. म्हजेर खूब टिका जाली तेन्ना, पूण तांणी एक आज हांव तुमकां एकूच सेंटेन्स वता. PWD लेबर सप्लाय सोसायटी वॉज क्रिएटेड टू प्रिव्हेंट एक्सप्लॉयटेशन ऑफ कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स. हें सेंटेन्स हांवें तेन्ना बरयलें खंय, जेन्ना कॉन्ट्रॅक्ट लेबर 200 रुपयांनी काम करताले, म्हयन्याक 200 रुपया, आनी तांचें एक्सप्लॉयटेशन जातालें.
म्हणजे खंयचोय इंजिनियर तांकां ऐन वेळार आपोवप, एक भायल मनीस आसा तिका सांजे वेळार घरचें काम करपाक आपोवप हें सगळें म्हाका खबर आशिल्लें. आनी तातूंतल्यान जेन्ना म्हाका ह्यो सगळ्यो खबरो जाल्यो तेन्ना 2002 म्हाका एक एडवोकेट बांदोडकर म्हणून फातोर्डेचो मनीस मेळ्ळो. ताका घेवन हांवें ही लेबर सोसायटी स्थापन केली आनी तेन्ना म्हजेर खूब टिका जाली. पूण हांवें त्या टिकेक आज हांव सक्सेसफूल जालो. आय एम प्रावड. 2500 भुरगे ह्या लेबर सोसायटी अंडर काम करता आनी ताजें श्रेय हांव घेना. प्रत्येक वेळार जे चीफ मिनिस्टर आसा तांकां दिना. आतां प्रमोद सावंताकूय दिता, कारण शेवट हें जावपाक जायचें ना. अशे 2-3 विशय आसा. आनी एक आमचे ब्लॅकिश फार्म आसा, जे फिशरीज डिपार्टमेंट आसा. एक मंत्री सगळी ती जमीनच विकपाक सोदतालो, काँग्रेसचो मंत्री माजी. नांव घेना हांवें सांगलें परत नांवां विचारप ना. हांवें स्टॉप केलें आनी ब्लॅकिश फार्माचें हें हांवें चालू केलें. पूण मागीर काही लोक आयले आनी ताणें तें बंद उडयलें आनी त्या भुरग्यांकूय असोच न्याय मेळपाक जाय. ती हायकोर्टांत केस आसा, तिको हायकोर्टांत. आनी 1 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन ते विकपाक वताले बाणावले ह्या भागांत, आनी ती स्टॉप केली. नाजाल्यार तिची किंमत तूंच कर. समुद्र किनाऱ्याची जमीन, तिची किंमत तूंच कर. आज ती जमीन ह्या भुरग्यांक आनी म्हाका लागून उरली. ब्लॅकिश फार्म बंद जालें आसतलें, ती जमीन आनी तांकां योग्य न्याय हायकोर्टान दिवपाक जाय, कारण हायकोर्टांत आसा ती केस. हांव ताजेर चड उलयना. पूण ही तशीच केस आसा. हे जे भुरगे आसा जांणी भरपूर काम केलें स्वता खातीर आनी आमच्या गोवा गव्हर्मेंटा खातीर, तांकां योग्य न्याय हो मेळपाकूच जाय आशिल्लो. उमादेवी जो हें दिला, हायकोर्ट ऑफ कर्नाटकान जो हें दिला, ताज्या अंडर हें सगळें जाल्लें आसा. आनी हांव मन बसून हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करतां. भुरग्यांचेंय हांव अभिनंदन करतां, कारण हे भुरगे आतां 55 ते 60 वर्सांचेर रिटायरमेंटाचेर आसा. तांकां आज 7th पे तांकां सगळ्यांक मेळटा. सर, वन मोर थिंग इज कमिंग बॅक टू पोंडा. तुमी थिंगा पोंडा येता म्हणून थोड्यांक भिरांत दिसची ना, वो तूं तांकां म्हणटा भिवपाची गरज ना? ना हांव कोणाकूच कांयच म्हणना. हांव इतलेंच म्हणटा, थिंगा फोंडे सीट हो पारंपारीक मंगो पक्षाचो सीट आनी मंगो पक्षान थंय काम हें करपाकूच. तुम्ही पारंपारीक तुमचा सीट म्हणटा, तुम्ही अलायन्सानूय रवी नायक सुद्दां पयलीं मंगो पक्षाचोच आशिल्लो. तुम्ही अलायन्सान आसा ते बीजेपीचे काम करतात. अलायन्स डिसायड करताले इन फ्युचर ऑफ टर्म, म्हणजे जेन्ना इलेक्शन डिक्लेअर जातलें तेन्ना अलायन्स. यू एंटरिंग इन पोंडा इज हिंटिंग समथिंग अलायन्स जातलें जावचें ना, अलायन्स हे आसात न्हय, जावपाचो प्रश्नच ना. आमचे आसात अलायन्स, तेन्ना जावपाचो खंय प्रश्न. तुम्ही काम करून तुका सीट मेळना. इतलेंच म्हणटा की फोंडा सीट हो पारंपारीक मंगो पक्षाचो सीट. थंय भारतीय जनता पक्ष फक्त रवी नायक म्हणून आयला. नाल्यार ते जिखोवंक शकना. डिफिकल्ट आहा, नाजाल्यार डिफिकल्ट आहा. सो तूं जिखोवंक शकता. हांव अशें म्हणना मंगो पक्ष जिखूंक शकता. सो तुमकां दिवचो. हांव अशें म्हणना म्हाका दिवचो की कोणा दिवचो. तो मंगो पक्ष थंय जिखूंक शकता, कारण थंय वेगळे तरेचें मतदान आसा आनी तें मतदान मंगो पक्षाक पडटा. ओवरऑल वेन यू टॉक अबाउट ह्या दिसांनी काल गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेस जनरल नोट, हाऊ डू यू रिएक्ट ऑन अलायन्स? हांव गोवा फॉरवर्ड किंवा काँग्रेसचेर रिएक्ट करपाक म्हाका हें ना. हांवें पयर म्हज्या एक इंटरव्यू जालो, तातूंत हांवें सगळ्यांक रिक्वेस्ट केला, इन्क्लुडींग BJP, मंगो पक्ष जें काम करपाक सोदता आनी मंगो पक्षान जें काम केलां. 17 वर्सां मंगो पक्षाचें राज्य आसा. 17 पक्षां येना जाल्यार गोंयांत राजकारणांत खूब सुदारणा जातली. हें 100% आनी 101%. थोडे जाण म्हणटा मंत्री जावपाक उडयो मारता गव्हर्मेंटान, त्या गव्हर्मेंट. पळय, मंत्री केन्ना जावपाक उडयो मारता? जेन्ना आयका, उडयो मारना हें कोण तरी म्हणटा, एक संपादक, हें म्हाकाय खबर आसा. तो संपादक पयलीं म्हणजे मंगो पक्षाचेर गरज आसा. लोकांनी जर 21 निवडून दिले, दुसऱ्या पक्षांतलो मनीस थंय कित्याक वतलो? सो म्हजो हें आसा की लोकांनी पयलीं 21 एका पक्षाक निवडून दिवचे. एकदां 21 एका पक्षाक निवडून दिले की दुसऱ्या पक्षांतलो मनीस येवन थंय हें करपाची गरज ना. सो अलायन्स जाल्यार 20 दितले तुमी, 19 दितले आनी दुसऱ्या पक्षान सपोर्ट केला म्हणटाले, करचेच जाय. तुमी आमकां निवडून दिता ते 5 वर्सां खातीर दिता. त्या संपादकाक हें सुद्दां खबर ना की तो बरें तें कोणाकूय निवडून दिता, खंयच्याय मनशाक ते 5 वर्सांचे टर्मान निवडून दिता. 1 आनी 2 वर्सांचे टर्मान येवना, आनी 1 आनी 2 वर्सांचे टर्मान निवडून दिवना म्हणून उडयो मारता न्ही.
त्यो उडयो बंद जावपाक जाय. शिरोड्या तुमच्यान कशें कितें कामां शिरोड्या? शिरोडेचें नांव आतां कांय उलयना. खुबश्यो गोश्टी तुमकां एक 15 दिसांत स्पश्ट जातल्यो. त्याच्या नंतर आमी तेचे तर मगो पक्ष कितले सीट डिमांड करता? माझी पहिली बसून दोस्ती आसा त्या हेचेर हांव आतां कांय उलयना. सर सुभाष शिरोडकरान जो कमेंट केला पळय हिडोनाक म्हणटा की मगो पक्षा वांगडा युती एलायन्स हें करचें म्हणून गरज ना म्हणून. अलायन्स आसा ना ना ताणें ते statement म्हणटा केला. की मगो पक्षाची एलायन्स गरज ना म्हणटा तो. ते मागीर सेंट्रलान सोडोवपाचें. तो ही इज नॉट द ऑथॉरिटी टू हॅव अ डिसिजन. देर आर पीपल हू आर टू डिसायड ऑन इट. आणि मगो पक्षाचे अध्यक्ष, त्यांची केंद्रीय कमिटी आणि प्लस सेंट्रल गव्हर्मेंटातले जे बुजुर्ग मनीस आसा, अमित शहाजी, मागीर आमचे फडणवीस आणि आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आणि आता जे अध्यक्ष जाल्या तांणी हें डिसिजन घेवपाचें आसा. लोकल लेवलार तांणी डिसिजन जरी घेतलें तरी वयर तें डिसिजन पाळटले की ना हें हांव सांगूं शकना. आणि आतां ताचेर युती शिवाय वचप हें तांणी थारोवपाचें आसा. आतां आमी थारोवपाचें न्ही. No, but is it correct that when you talk saying that central decide करता statements coming from the state leaders like that? हांव तांचेर कांय उलोवंक तुमचे वर शकना. statement हे तांचे अध्यक्ष दामू नायकाक विचारा तुमी. हो प्रश्न म्हाका विचारून उपयोग ना. सर मगो पक्ष कितले सीट डिमांड करता ह्या फावट ना इलेक्शन? अजून त्या हेचेर आमी पावना. मगो पक्षाची केंद्रीय समितीची जनरल बॉडी आतां मिटींग जातली. त्यानंतर केंद्रीय समिती जें कितें डिसायड करतली तातूंत म्हाका आपयलो जाल्यार हांव तांचे बरोबर त्या दिसा. तुमकां विश्वास ना तुमकां आपयतले म्हणून? ना केंद्रीय समिती ही फक्त तांची केंद्रीय समिती आसा. आमदारां तांणी आपुचो. पूण मगो पक्षान सुदीन नासतना कितें जाता? ते हांव ताचेर उलयना काय. पूण जी सत्य परिस्थिती आसा, आमचो जो एक्ट आसा तो एक वेगळो एक्ट आसा. एक मनीस सुद्दां कार्यकर्तो जाचे कडेन एक सादें लेटर असल्या पुरो की आपल्यान हे पयशे पे केल्या म्हणून तो हायकोर्टान वचून मगो पक्ष आपलो म्हणून सांगूं येता आणि तशें हायकोर्टान डिसिजन दिलें. मांद्रे कशें आहा तुमचें वातावरण सारकें आहा जिता बराबर वो आल्ला? जीत हो मगो पक्षान आसा. आतां जितान आज पर्यंत मगो पक्षा खातीर काम केलां. आतां हेचे फुडें ताणें कितें करपाचें हांव उलोवंक शकना. एज ऑन टुडे ही इज इन एमजी पार्टी. But you are आणि raising तो question mark. बुजुर्ग राजकारणी आसा. ताणें म्हटलां आपूण बुजुर्ग राजकारणी आसा म्हणून. सो ही वील डिसायड हिमसेल्फ. No, but you are raising a question mark. आयच्या आयज देखून तो आहा म्हणून म्हणजे फुडें रावचो ना तो? जाल्यार आज पासून आसा न्ही. जो पर्यंत आसा तो पर्यंत एमजी न्ही. ना जाल्यार गेलो. ना जाल्यार नाच न्ही. थँक्यू.